म्हजें नांव प्रमिला फेर्नांडीस। हांव मेस्तावाडा कुट्टीचें फोंड्याचें। गोवन नॅचरल म्हजें युनिटाचें नांव आसा आनी म्हज्या प्रॉडक्टाचें नांव आसा कोंकण कोको। आनी हांव एक दीस पॉपअप शो घाल्लो गेल्ल्या टायमार म्हाका PMFME स्किमी विशयान कळोन आयलें आनी त्या स्किमी विशया बद्दल हांवें इन्क्वायरी केली आनी विदीन एका म्हयन्या भितर म्हजें लोन पास जालें आनी तें लोन घेवन हांवें एक्स्ट्रा मिशीन घेतलें आनी म्हजो बिझनस हांवें वाडोवन घेतलो आनी तो वाडोवन घेतल्या उपरांत म्हजे प्रॉडक्ट गोंया भायरूय गेले, लायक कर्नाटका, महाराष्ट्रा ती म्हजो प्रॉडक्ट भायर पावला। हांव देव बरें करूं म्हणूंक सोदतां आमचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी, तशेंच गोंयचो CM डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच गोंयचो गव्हर्मेंट आनी DITC सगळ्यांकी हांव मना पासून आभारी जावन आसा। म्हजें नांव संकेत परब, हांव मेरीमिल फुड्साचो ओनर आसा। फाटींच एक हांवें मिटींग अटेंड केल्ली, थंय म्हाका एक कळ्ळें की ही एक स्कीम आसा PMFME। ती एक्चुली स्कीम आसा की फूड इंडस्ट्री जे आसा तांकां 35% सबसिडी आसा, जेणे करून कितें जालां की आनी तेन्नाच आमचो रिक्वायरमेंट आशिल्लो एक न्यू मशिनरीज बाय करपाचें। सो तेन्नाच ही स्किमीन म्हाका आमकां हेल्प जालें, एज वेल एज ह्या हितून प्रोडक्शन आमी अचीव करपाक पावले, प्लस आमचे जे लोकल जॉब आमी क्रिएशन करपाक पावले। नमस्कार, हांव निखिल उदय लवंदे उलयतां सांकळेच्यान। आमचे नंबर एंटरप्रायझीस म्हणून एक फूड प्रोसेसिंग फर्म आसा, जे आमी 2 म्हयने पयलीं चालू केल्ले। ताच्या मागीर आमकां एक गव्हर्मेंट PMFEच्यान फोन आयलो की अशी एक स्कीम आसा, ती तुमी जाय जाल्यार लोनाक लागून एप्लाय करूं शकता, तुमकां 35% सबसिडी बी मेळटली अशें सांगलें। मागीर आमी ऑफिसान एप्रोच जाले, आमी फॉर्मां आमकां दिली तांच्यांनी आनी आमी ती व्हरून दिली, एप्लाय केली आनी मागीर एका म्हयन्या उपरांत आमचे फंड्स बीन सगळे बँकेन तांच्यांनी डिपॉझीट केले। आफ्टर दॅट वी बॉट द मशिनरीज एंड ऑल एंड वी स्टार्टेड अ स्मॉल स्केल इंडस्ट्री। नमस्कार, म्हजें नांव विशांत नाबर, रावता हांव गुळेली सत्तरीन। गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत हांच्या भाशणान आयकलें की आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय हाच्या मजगतीन तांच्यांनी वेगवेगळ्यो स्किमी हाडल्या आनी हांव डायरेक्टली पणजे डायरेक्टरेट ऑफ इंडस्ट्री एंड ट्रेड कॉमर्स ह्या डिपार्टमेंटान गेलो। थंय पळयल्यार तांच्यांनी म्हाका वेगवेगळ्यो स्किमी सांगल्यो। प्रधानमंत्री स्कीम PMFME ही आसा म्हणून दाखयली आनी तांच्यांनी म्हाका हेल्प केलो की प्रोजेक्ट रिपोर्ट करपाक आनी सगळे डिपार्टमेंटा कडेन परमिशनां घेवपाक पासून सगळी फायनान्स बँके कडल्यान फायनान्स मेळच्या मेरेन सगळो तांच्यांनी म्हाका हेल्प केलो। आभारी आसा की तांच्यांनी म्हाका ही म्हजें स्वप्न पुरें करपाक हातभार लायलो।